as far as other issues are concerned. वायट इतलेंच दिसता की जे कितें आमी प्रोजेक्ट हाडिल्ले ते सुद्दां ह्या गव्हर्मेंटान कंप्लीट करून. फॉर एग्जांपल जुवारी ब्रिज, फॉर एग्जांपल नॅशनल हायवे प्रोजेक्ट, फॉर एग्जांपल वॉटर सप्लाय प्रोजेक्ट एट कोलवरी, पेडणे एंड अदर प्लेसेस. दॅट मीन्स ह्या गव्हर्मेंटान जे मंत्री आसा ते फक्त स्कॅम करपाक प्रसिद्ध आसा हे सिद्ध जालें. आणि त्या खातीर लोकां कडेन हांव मागतां की लोकांनी विचार करपाक जाय, कितें बरें डिसायड करपाक जाय, आणि जे माकड उडयो मारता, जे कितें करता, एक बेस्ट चान्स गोंयकारांक आयिल्लो आसा तांकां घरा धाडपाक. जे प्रशासन 1963 ते 1961 गोंयांत टर्मोयल जातले, आमदार रिजिग्नेशन दितले आनी ते चालू जातले. आमी जे कितें सांगिल्लें त्या वेळार तुमकां सगळ्यांक याद आसतलें आनी तुमी म्हाका ताजेर प्रश्नय विचारले कोण कोण वतले काय म्हणून, आनी हांवें तें तुमी पळया म्हणून सांगिल्लें. आनी आज तें आमकां दोळे मुखार दिसता. जे कोण कोड ऑफ कंडक्ट लागचे पयलीं जे लोकांनी आमदार म्हणून निवडून दिल्ले, ज्यांनी माकडुडयो मारून दुसऱ्या पक्षांतल्यान तिसऱ्या पक्षांत गेल्या, तांकां सगळ्यांक घर धाडपाची गरज आसा. आनी हांवें काल उलयता आसतना सांगलां हे जे नरकासूर आसा, पॉलिटिकल नरकासूर, तांकां घर बसया. तांचे खातीर तांची वाट मोकळी करून दिया आनी हे फक्त मतदार करूं शकता म्हणटा. आनी तेंच खरें पण आनी बऱ्यो गोश्टी गोंयांत मेळटा तेच खरें आसतलें अशें म्हाका दिसता. मित्रांनो, गोंयांक बरें दिवपा खातीर आमी 2 स्टेप फाटल्यान आयले. आमी सांगिल्लें की आमी 18-19 सीट पर्यंत काम करता, पूण गोंयचें वातावरण आनी ज्या तरेन मोठे पक्ष एकामेकाचे आमदार एकामेकाचे उमेदवार पळोवपाक लागले, तें पळोवन आमी खंय तरी माघार घेवन खंय तरी बऱ्यो गोश्टी मुखार व्हरपा खातीर तृणमुलाक आमी आदार दिलो आनी तृणमूल बरोबर वचपाचें थारायलें. आनी फुडलें जें सरकार येतलें तें आमी आनी तृणमूल अशें सरकार गोंयांत आमी दिवन एक नवी गजाल, नवी सकाळ, नवो उजवाड आमी गोंयांत दितले. त्या बद्दल म्हणटा टिका आमचेर खूब जाता, त्या बद्दलूय आमकां कांय पडिल्लें ना. कारण आमी कितें केलां हें गोंयकारां खातीर केल्लें आसा. आनी गोंयकारां खातीर जेन्ना कोणी कितें करता तांणी कितलीय टिका केली तरी आमी सोंसपाक तयार. त्या खातीरूच जे एडमिनिस्ट्रेशन सगळें घसरलां, कोणाचो पांय खंय गेला हें आमकांच खबर ना. प्रत्येक कडेन आज मिडिया आसूं, वर्तमानपत्रां आसूं किंवा खाजगी लोक जे कितें उलयतात तें पळयत जाल्यार नवो जो मतदार आसा किंवा तरूण मतदार जो आसा तांणी योग्य निर्णय घेवपाची आवश्यकता आसा. कारण तांकां खूब जाणां मोगो पक्षाचें काम खबर ना आनी मोगो पक्षाचें काम तांणी समजून घेवन योग्य निर्णय हो आतां तुमी घेयात अशें हांव तुमचे कडेन मागता. जुवारी जी कंपनी आसा ती कंपनी एका फॉस्फेट म्हणून कंपनीत मर्ज जाली. ती कंपनी सिस्टर कन्सर्न. आतां ही एज पर कंपनीज लॉ यू कॅन डू एनीथींग. पूण हे गव्हर्मेंटाक खबर आसा काय कितें? हे फाटल्या विधानसभेत हांवें हो प्रश्न काडिल्लो पूण तो येवना. आनी हे गव्हर्मेंटाक खबर आसा जाल्यार गव्हर्मेंटान ताचेर सुतोवप हातूंत वचून कितें करूना. कारण तांणी कितें केलां, ही कंपनी मर्ज करता आसतना डॅक्कन ही कंपनी आयली नवी, पूण तांणी जमनी सकट सगळी कंपनी मर्ज केली. पूण हांगा तशें जावना. जमीन जुवारी अग्रोक दवरली, जुवारी अग्रो नाच आतां, आनी कंपनी तितली तांकां दवरल्या. तांकां जो जागो दिल्लो
तो डेव्हलपमेंटा खातीर दिवंक नाशिल्लो, तो एनहान्स ऑफ द प्रोडक्शन ऑफ एग्रो केमिकल्स, म्हणजे जे खत काडटा ते एनहान्स करपाक किंवा सायड बिजनेस हे करून मोठो रोजगार निर्मिती करपा खातीर तांकां येदो व्हडलो जागो दिलो. इट इज ऑलमोस्ट से अबाउट 11 लाख स्क्वेअर मिटर म्हजी म्हायती प्रमाणे. दिस इज आउटरायट तो आउटरायट मालकी हक्कांचो. पूण मालकी हक्क जो दिल्लो ते करनासतना तो जर रियल इस्टेट बिजनेस करता जाल्यार तें बरोबर काय कितें. म्हणजे जुवारी एग्रो कंपनी आहा ती रियल इस्टेट बिझनेस करपाक लागली अशें न्हय, जुवारी एग्रो कंपनी जी आशिल्ली तांणी आपली फॅक्टरीक दुसऱ्या दिलो. आपलो स्टेक आशिल्लो तो फॉस्फेटाक दिलो. पूण ताचे बरोबर तांणी ती जमीन दिवपाक जाय आशिल्ली, ती तातूंत जावना. ती जमीन आपल्या कडेन दवरली जुवारी. आनी एज पर माय नॉलेज आतां थंय मोठ्या रियल इस्टेट प्रोजेक्ट येता. ते कोण करता? तेच तर हांव गव्हर्मेंटान सुपरवायज करपाक जाय न्ही. ते कोण करता काय म्हणून तो डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट घालता किंवा ते कन्वर्शन मागला ते कोण करता हेच गव्हर्मेंटान ओपन करपाक जाय. हेच तुमी विचारपाक जाय, हेच लोकांनी विचारपाक जाय. बाबा हे अशें केदो व्हडलो अफरातफर आसतली. ही जमीन भाऊसाहेब बांदोडकरांक दिल्ली. फॅक्टरी सिच्युएटेड आसा, तांचे भितर कॉलनी आसा आणि ही येदी व्हडली तांकां जमीन दिवप म्हणजे एनहान्समेंट ऑफ द प्रोडक्शन करपा खातीर जशी शुगर फॅक्टरी दिल्ली जशी हांगा दिल्ली तश्यो ह्यो जमनी दिल्ल्यो. ह्यो जमनी दिता आसतना कॉन्ट्रॅक्ट कितें आशिल्लो की एनहान्समेंट इन फ्युचर फॉर दीस पर्टिक्युलर एग्रो केमिकल ह्याच्या खातीर ही दिल्ली. ही जमीन आज ती कंपनी दुसऱ्या कंपनीक ट्रान्सफर केली. म्हणजे स्टेक जो आशिल्लो जुवारीचो तो त्यांनी दुसऱ्या कंपनीक दिलो. स्टेक दिता आसतना डॅक्कन आयले हांगा फॉर एक्झाम्पल सिबा गायगीन तशें करूना. सिबा गायगीन डॅक्कना दिता आसतना एवरीथींग वॉज गिवन टू डॅक्कन. हांगा तशें जावना. हांगा अर्दी जमीन सुद्दां म्हाका दिसना 25% ऑफ द टोटल लँड हॅज बीन फॉरवर्डेड टू that particular phosphate company, whereas other is with real estate business चालू जाता म्हणून हांगा फॉर कन्वर्शन लेवल फॉर टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग आनी एनवायरमेंट अशें क्लियरन्सांनी मागल्या. टीसीपी चालू जाला काय चालू जाला ऑलरेडी काय मागला परमिशन झालं म्हणूनच हांव आयलो न्हय हांगा. हे चालू जाला. दुसरो गोष्ट मोपा येतो. मोपाचो तुम्ही मुख्यमंत्र्यान 2-3 फावटी आमच्या विधानसभेत सुतोवाच केला. 26 to 28% स्टेक विल बी विथ गोवा गव्हर्मेंट. हे तरी खरें हांवें सांगलां तें. जर 26 to 27% गोवा गव्हर्मेंट हॅज टेकन दीस एज ऑन टुडे स्टेक, नो. आज बसून हो स्टेक गोवा गव्हर्मेंटाक मेळूना. कोणाकडे हा तो? हो स्टेक कंपनी कडेन उरला. कंपनी एज पर माय नॉलेज ही कंपनी हो सगळें विकता दुसरी कंपनी. आता हांव कितें उलयता आता हे उलयता हांव तुमकां. ही कंपनी GMR कंपनी आपलो गोंयचो स्टेक दुसरे कंपनीक विकता. आता ही जबाबदारी कोण घेतली मुखार? हो 26% 28% आमचो स्टेक आसा तो आज बसून मेळना. आनी दोनूय डायरेक्टर आसा तो कॉमन डायरेक्टर आसा, नॅशनल लेवलचो डायरेक्टर आसा तोही शानबाग आसा, गोवा डायरेक्टर आसा तोही शानबाग आसा. सो हे जे कितें स्पश्टीकरण म्हाका गोवा गव्हर्मेंटा कडच्यान जाय. व्हेरी इम्पॉर्टंट दीस इज हो गोंयकारांचो प्रोजेक्ट म्हणून प्रत्येक फावटी सांगिल्लें. पेडणेकारांची नजर आज पेडणेकारान मागीर कोणा कडेन वचपाचें? बाबू सांगता तेणें कितें करपाचें? मुद्दाम आपयला आज आमचो एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबर कोरगांवकर हांगा आसा. आज ही जो स्टेक ही कंपनी विकता, मे बी तांचो फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसा GMRचो आसा किंवा आनी आसात. पूण ह्या हेचेर गोवा गव्हर्मेंटान कितें केलें तें आमकां कळपाक जाय. आमच्यो जमनी ह्यो तांकां दिल्ल्यो लाखो स्क्वेअर मिटर जमीन शेतकऱ्याच्यो काडून तांकां दिल्या आमी. आनी त्यो जर दुसरे कंपनी रोखडीच चालूच करनासतना व्हरता जाल्यार हें बरोबर न्हय. सर पूण GMRन कांयच करनासतना जर ती काडून स्टेट दुसरे कंपनी दिता जाल्यार कशें जातलें? हें म्हाका मुख्यमंत्र्याक खबर आहा म्हणल्यार खबर. अशी परिस्थिती आमची ह्या सरकाराची आसा. सरकारान केन्नाच जुवारी विशीं सुतोवाच करूना. सरकारान केन्नाच ह्या विशीं सुतोवाच करूना. डेक्कना विशीं सुतोवाच केलो तेन्ना. आज एडमिनिस्ट्रेशन घसरना. सगळ्यो गोश्टी कित्याक कितें चल्ल्या.
हांव स्पश्ट सांगता की कितें जाल्ल्या आनी फक्त हें सरकार फुडले परत आमचे कशें सरकार येतलें हेंच पळयता हें आमी लक्षांत दवरताले. ओके त्या मोपाच्या हेचेर बाबूची आश्वासनां कशी उरली तर मागीर ती नोकरी दितल्यो या दितले ते दितले. बाबू बाबड्याक खबर आहा तें कितें चलना काय म्हणून देवा कित्याक बाबू ब्लेम करचे पेक्षा ना ब्लेम कर कारण बाबू पेडण्या लोकांच्या बाबू म्हणा तिकीटूच दिना म्हणून आयकलें आतां. पेडण्या लोकांच्या मागीर कितें जातलें. PWD म्युनिसिपालिटीनी आरोप केला पळय नोकरी खातीर पयशे घेतात तेजे विशीं तुमी कितें हांव जे आरोप आमचे आमदार बाबू पंचनाथान केल्या ते 100% करेक्ट आसा अशें म्हाका दिसता. कारण खूब लोक म्हजे कडेन आयले ते आयले म्हजे कडेन ताका दिवपाक पयशे जाय म्हणून म्हजे कडेन कितें मेळटा काय म्हणून तांकां हेल्प करपाक म्हजे कॉन्स्टिट्युएंसी तूं कडच्यान पयशे घेवन ताका दिवपाक. म्हणजे गरीब भुरग्यांक आबूज जाता ते अशे पयशे मागले नंतर आनी तांचे कडेन पयशे नासता गरीब भुरग्यां कडेन. सो ते खंयच्यान मागीर एकठांय करपाक वता आनी अशा हातूंत ते कोणा कडेन फ्रेंड सर्कल आसूं आपल्या आवय बापाय कडेन आसूं मावशी मांवां अशे लोक आसूं ते तांचे कडेन वचून कितें फूल ना पापडी मेळटा काय म्हणटा. तातूंतले कांय भुरगे अशें जेन्ना कळ्ळे तेन्ना ते म्हजे कडेन आयले ओके तेन्ना म्हाका हो विशय पडिल्लो. सो तुका खबर हांवें आसली तो सिरियसली घेवन ना पूण बाबूश तें कितें सांगता पळय तें सत्य आसपाक जाय. कारण बाबूश मनीस असो की तो केन्ना कित्याक उलयना आनी दुसऱ्याचेर आघात करता आसतना ताजे कडेन कितें तरी हें आसतलें दुकुमेंत आसतलें म्हणून तो उलयना. तुका कडेन केन्ना येयल्ले भुरगे. म्हजे कडेन सादारण एग्जाम जाले नंतर एक 10 दिसांनी सो ह्या कितले दीस जातले आतां जालें एग्जाम जालें म्हाका खबर ना पूण जालें ताका. म्हणजे बाबू शिलोवच्या पयलीं खबर हय बाबू शेवचे पयलीं म्हजे कडेन लोक भुरगे आयिल्ले की आमकां थोडे फायनान्स हेल्प जायत काय म्हणून हांवें सांगलें असले हाका हांव फायनान्स हेल्प करना आनी तुमी थंय वचून पूण तुका सांगलेलें ते पयशे मागता म्हणून. मंत्री पयशे मागता म्हणून सांगलेलें अशें तुका. भुरग्यांनी सांगितलें. कितले अमाउंट मागला मंत्र्यान बी ते सांगलेले ना ना ते तसली चौकशी आमी करूना पूण हें सत्य आसा आनी सत्य हें अबाधीत आसता. हांवें CBI इन्क्वायरी मागले तेचेर आनी त्याचे तें मगो पक्ष मारपाक मगो पक्षान CBI इन्क्वायरी मागल्या. हांवें स्वता मागूना मगो पक्षान तेचेर CBI इन्क्वायरी मागल्या. कारण बोफोर्स हो 7 कोटीचो अफरातफर CBIन इन्क्वायरी केल्ली. हीच बाबुशान म्हटलें त्या प्रमाणे 70 कोटीची म्हणजे बोफोर्सा पेक्षा कितल्याशा पटींनी हो घोटाळो मोठो आसा. पूण तूं बाबुशा भाशेन तूं पयलो कित्याक बोंब मारूंक ना तें बाबुशान बोंब मारले ते. तुका पयलीं येयल्ले म्हणटा एक गोष्ट नाका आशिल्ले विशय आमी घेवन नये. जे सत्य आसा त्या बाबा फुडें आयिल्लें आसा. जे सत्य आसा ताजेर आमकां जेन्ना कळ्ळें तेन्ना मगो पक्षान CBI इन्क्वायरी मागल्या. ही CBI इन्क्वायरी मुख्यमंत्र्यान करची. कारण कोणी तरी जस्टीस म्हणजे हायकोर्ट जज घालून इन्क्वायरी कर म्हटला. एक खंयची तरी इन्क्वायरी इमिजिएट ताणें चालू करची ताची गरज आसा. कारण लोकां मदीं आतां इलेक्शनां वता आनी इलेक्शना पयलीं हें सगळें ओपन जावचें. जशें सेक्स स्कॅन्डल ओपन जालें तश्योच गोश्टी ह्यो ओपन जाल्यो. हायकोर्टान वचपाची तयारी आहा तुमची काय तुमचे सॉफ्ट कॉर्नर आहा कोणा कडेन म्हजो सॉफ्ट कॉर्नर ना. आमी CBI इन्क्वायरी मागप जाय सॉफ्ट कॉर्नर खंयचो कोणाक म्हाका हायकोर्टान वचपाची तयारी आहा तुमची. हांवें CBI इन्क्वायरी मागल्या आनी कोर्टान कितें वचपाक जाय. CBI इन्क्वायरी हांवें मागल्या कोण तरी दुसरे पार्टीन हायकोर्टान वता म्हणटा इट इज गूड. हांवें CBI इन्क्वायरी मागल्या ताणें हायकोर्टान वता म्हणटा जाल्यार इट इज गूड न्ही. सगळ्यांनी हायकोर्टान कितें सो यू हॅव बीन अ PWD मिनिस्टर फॉर सो मेनी इयर्स. सो तेन्ना असलें अशें कितें केन्ना अशें बाबुशांनी स्वता सांगलां की जेन्ना सुदीन ढवळीकार PWD मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना असल्यो गोश्टी केन्नाच जाल्यो. सो हांवें म्हजें सर्टिफिकेट दिवचे पेक्षा दुसऱ्यान तें सर्टिफिकेट दिवप हें इम्पॉर्टंट. ओके आनी एक विशय म्हणटा पळय तो रोहन फाल्यां BJPन वयता. जो रोहन एका टायमार हें तें उलयतालो आयज तो BJPन वचपाक जाय. विनाशकाले विपरीत. सर तुम्ही आता म्हटलं की बाबू तिकीट मेळपाची तुम्ही ताणें सांगलां हांवें म्हणूना तुम्ही अप्रोच करताले ताका. तुमी पत्रकारांनी ताका ताजे सगळे विशय तुम्ही वेलकम करता ताका. तुम्ही वेलकम करतले बाबूक ना परत हांव पांय पडटा नमस्कार करना. पूण तुमचो थिंगा गट आसा म्हणटा नाका हांव नमस्कार करता. तुमचो गट आसा थिंगा वो तेजेय बाबा पडलेलो तो BJPन वचूंक शकता. आमचो कोणीय उमेदवार जर पळोवपाचो भारतीय जनता पक्षान प्रयत्न केलो हय आमी समर्थ आसा. थंय तो उमेदवार म्हणून निवडून येना ते मगो पक्ष म्हणून निवडून येना हें ताणें पयलीं समजुपाक जाय.
वेळ पडल्या आम्ही हे दोनूय मतदारसंघ आसा ज्या कडेन आमचो गोंधळ पडला हांव चॅलेंज करता तांकां ते दोनूय मतदारसंघात मगो पक्ष निवडून येता पळय मांद्रे आनी पेडणे मांद्रे तर येतात पेडणे येता आनी मये सांगता हांव तुका हा. ते जे कितें करता पळय आमी असलें केन्ना करचें ना दुसऱ्याच्या उमेदवारां वचून आमकां कॅपेसिटी आसा आमी तयार केले उमेदवार काल पयर उमेदवारी दिवना तांकां गेली 3 वर्सां आमी ताजे फाटल्यान काम करता आनी तो ते जे कित्याक कितें करता आमी हात वर्सां घालून रावचे ना Alternate- We are capable. alternate- पण आतांच कित्याक वचोंक जाय आसलो ताका 3 वर्सां काम करता आमचे जाल्यार? येता ते 30 तारीख पर्यंत आमची एक्झिक्युटिव्ह कमिटी आसा बशिल्ले तातूंत पळय हो उपाध्यक्ष आसा बाकीचे कमिटी मेंबर्स आसात तेवटेन आमचो कोरगांवकार आसा एक एक्झिक्युटिव्ह कमिटी आनी दीपक चेअरपर्सन आसा 5 जाणांची आमची कोर कमिटी डिसायड करतली एक्झिक्युटिव्ह कमिटी कडेन दितले उमेदवाराचे आनी आमचे 12 उमेदवार आमी ठरयतले सो 12च्या फुडें आनीक ना तुमचे 12च आहा वो आनी फुडें काय उलयना आमचे जे कितें ठरलां त्या प्रमाणे आमी पण युती केल्या तितून हांगा हे आहा तुमचे ऑर्डर आहा युती जाल्या पयलीं ऑर्डर तुमचे कन्सिडर केला आल्दोना तुमच्या युतीक 12च्या हितून बारे हातून आमचे डिस्कशन आसा आमी पयलींच सांगला आमी सीट कोरोना तातूंत काही बदल जावं शकता काही नवे ऍड जावं शकता पूण सध्या आमी 12चेर सील केल्ले आसा आतां तातूंत जर ऍड करपाक जाय जाल्यार परत आमकां थोडी मोडणी करपाक जाय खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें ताचेर हांव काय उलयना तें काम एक्झिक्युटिव्ह कमिटी करतली हांव इतलेंच सांगता आयका हांव इतलेंच सांगता तुमकां 12 सीट आमी लढयतले तूच ते कमी अशें म्हणटात की प्रवीण तुमचं उत्तर म्हणजे कमिटीचं उत्तर न्ही. सारकें. मगो पक्षा कडेन प्रवीण झालीच नाही भारतीय जनता पक्षातले कितलेशेच कोर कार्यकर्त्यांक उडयो मारपी नाही एवढे तेवढे ज्यांनी मगो पक्ष सोडून भारतीय जनता पक्षात 25-30 वर्सां पयलीं गेल्ले आज तांचेर बेजार जाल्या कारण तांकां किंमत ना आनी त्या खातीर तांच्या कितल्याशाच कार्यकर्त्यांनी आज आमकां कॉन्टॅक्ट केला प्रवीण कॉन्टॅक्ट केला हो तुमकां हेल्प करता हे कार्यकर्ते जर आमकां मेळत जाल्यार जे गोंय आनी गोंयकारांक जाय ते मेळटले आनी हे जे माकडूर जे मारता पळय तांकां आमी घरा करतले प्रवीण झाशी कॉन्टॅक्टान आहा एनसीपीच्या हांव सांगलें खूब लोक आमच्या मदीं तातूंत तो आसूं शकता न्ही आसा काय ना तुमकां हांव खबर सांगलें आसा? मरे सर आमी लोक म्हणना आमी कॅन्डिडेट म्हणटा सर सुदीन ढवळेकारा कडेन आसो ना हांव कमिटी मेंबर आसा, आसा कमिटी कडेन बीन तो आसा. तांकां विचारा सर सुदिनाचें उतर म्हणजे कमिटीचें उतर न्हू हांव इतलेंच तुका सांगता की आमचे कडेन 1 आनी 2 कार्यकर्ते कॉन्टॅक्टान ना भारतीय जनता पक्षांतले प्रत्येक मतदारसंघातले कार्यकर्ते आमच्या कॉन्टॅक्टात आसा आनी फुडल्या 15 दिसांत तुमकां हें दिसून येतलें प्लीज चुकी कार्यकर्ते कारण भारतीय जनता पक्षान Candidate गोंयांत आनी गोंयकारांक फटयल्या लक्षात घ्या ज्या मनशांनी भारतीय जनता पक्षाक वयर काडलो तांकां पायदुळीत उडयल्या टेक द एक्झाम्पल ऑफ दिलीप परुळेकर आनी तांचे कार्यकर्ते ताणें अप्रोच केला हांव परत सांगता नाका आशिल्ले प्रश्न विचारनाका 15 दीस रावा हांवें तुमकां ह्या पयलीं सांगलां तेन्ना चवथी तुमी म्हाका प्रश्न विचारता आसतना 15 दीस रावा तुमी इतले तेंप रावले आज तुमकां हें सगळें पळोवपाक मेळ्ळें 15 दीस रावात तुमकां आनी कितल्योश्योच गोश्टी पळोवपाक मेळटल्यो आनी ह्यो फाल्यांच्यान चालू जातल्यो फोंड्याक कशें? आज एलिना साल्ढाना सारके कार्यकर्ते ऐकाय न्ही जाणे तन मन धरून भारतीय जनता पक्षा खातीर काम केलें स्वता आमदार जावन मंत्रीपद सुद्दां घेवना आनी त्या कम्युनिटींतलो आमदार भारतीय जनता पक्षाचेर निवडून येवप हे भारतीय जनता पक्षाचें भाग्य आशिल्लें पूण ताका जो पक्ष सांबाळूं शकलो ना त्या पक्ष विशीं हांव कितें उलोवंक शकता प्रताप बाब तुम्ही तरी उलोवंक शकना तशे कितलेशेच बरे कार्यकर्ते जशे एलिना साल्ढाना सारके हांव हॅट्सअप म्हणटा एलिना साल्ढाना ताणें ध्येय केलें भायर सरपाचें हांव एकट्याकूच ताका म्हणटा ताणें दाखयलें लोकांक गोंयच्या एक स्त्री ती हांव नकळो हे भारतीय जनता पक्ष स्त्रीचेर कित्याक विचार कारण तेन्ना दिदी आयली ताका कितें कितें केलें तें हांवें तुमकां सांगपाचें गरज ना आज एक स्त्री रिजिग्नेशन दिता आजच्या दिसा आनी भायर सरता हाजे वयल्यान तुमी पिक्चर क्लियर जालें
कारण तिका खंयचोच गोंयचो मनीस तिने हें केलां तिने तें केलां म्हणचो ना. म्हजे तर ह्यातूंतलो तिका जो रिस्पेक्ट आसा पळय म्हजे व्हडले भयणी सारको, म्हजे व्हडले भयणी सारको तिका रिस्पेक्ट आसा म्हजो. आनी सभागृहांत सुद्दां तिका मॅम म्हणटालो हांव. कारण तिचे बिहेवियर तशें आशिल्लें आनी तिचो सब्जेक्ट वायज ज्ञान आसा पळय त्याचो उपयोग सुद्दां भारतीय जनता पक्ष करूंक शकले ना एनवायरमेंटाचो. सर साऊथ पळयत जाल्यार साऊथ हांव वेळ पडल्या आय वील डिस्कस दीस वीथ माय पार्टनर्स. आनी तुमकां जर सगळे पत्रकारांक मिडियाक जर जाय तिच्या वटेन सीट घालपाचो ना म्हणून जाल्यार डेफिनेटली आय वील डिस्कस वीथ माय. पूण आमी पॉलिटिशियन न्हू सर, तुमी डिस्कस करता न्हू. कारण अशे मनीस गोंयच्या विधानसभेत आसप हे म्हजे सारखे मनशाक मोठे म्हण. तुम्ही अप्रोच जातले तांकां मागीर खंयच्याय पक्षां आसूं तें बरें तें बरें. तुमी अप्रोच जातले तिका तुम्ही तांकां डेफिनेटली न्ही. कित्याक पयलीं हांव विचारतालो तिका कित्याक तुवें रिजिग्नेशन दिलें. कालूसय हा हो, तेका अप्रोच जातले. बस कालूसय बरें काम केलां. कालूसान कितें वायट केलां म्हाका सांगा. कालूसा जर तिकीट दिना जाल्यार कालूसान कितें वायट केलां हांवें तुमकां परत सांगलां. तुमी हेल्प करतले तेका जिखोवपाक. हांव तुमकां इतलेंच सांगता फुडल्या 15 दिसांत गोंयांत भारतीय जनता पक्षाचे जे कोर कार्यकर्ते ज्यांनी भारतीय जनता पक्ष उबो केलो जांकां आज पायदळीत उडयल्या फोंडे कार्यकर्ते आसा खूब कडेन आसा. ह्या एक आनी दोनाचें उलयना खूब कडेन आसा. आनी ह्या कार्यकर्त्यांक आदार दिवप तो फोंडे आपूण जिखता म्हणटा. कारण हे कार्यकर्ते दुखावले म्हणून भायर फोंडे आपूण जिखता म्हणटा तो. स्वता खातीर हे करून जाय दुसरे खातीर काम करता आसतना सुद्दां तांकां दुखयलें. फोंडे आपूण जिखता म्हणटा तो. तुम्ही महिला कॅन्डिडेट घालतले. आमी तुमचे कडेन हो सगळो विशय घेवन येता त्या 30 तारखे नंतर सादारण 1 किंवा 2 तारीख पर्यंत जर अमावस्या आसा जाल्यार तो दीस सोडून सर फोंड्या सर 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 फोंड्या तो मतदार आमदार रावता म्हणटा आपूण जिखता म्हणटा कसोय करून. ताचेर हांव काय उलयना. बुजुर्ग मनीस तो ताणें कितें म्हणला. बुजुर्ग म्हणजे खूब जाणकार. बुजुर्ग म्हणजे खूब जाणकार मनीस तो. तुजो फ्रेंडूय तो. पॉलिटिक्सान सिनियर मोस्ट म्हजे पेक्षा सिनियर. तुजो फ्रेंड तो. आनी ताका एज अ सिनियर मोस्ट म्हणून हांवें मान दिवप हें म्हजें कर्तव्य. मान दिवन घरा बसयतलो. ताणें कित्याक उडी मारली ती हांव नकळो. हां. ताका उडी मारली ताचो फायदो कितें हेंय म्हाका खबर ना. तें तुमी ताकद. पूण तुमचो थिंगा कॅन्डिडेट जिखतलो. त्यांनी दावो केला की आमचे कॅन्डिडेट एक जिखतो ना. आमी ज्या ना, फोंडेंचेच उलोवया. उबे केल्या ते जिखतले. त्यांनी दावो केला की फोंड्या तालुक्यातले चारूय हय, आपूण जिखून हाडटलो BJP. कॅन्डिडेट हांवें सांगलां न्ही. पयर सांगलां हांवें ऑलरेडी. ना पूण पत्तो तोय सांगता सर. एक म्हणजे प्रुडंटान सर्वे केल्या तातूंत आमी फुडें आसा. आयपॅकान सर्वे केल्या तातूंत आमी फुडें आसा. आपान सर्वे केल्या तातूंत आमचो पक्ष फुडें आसा. एकाच मतदारसंघात आमी 30% सकयल आसा. त्या मतदारसंघात 4 उमेदवार उबे रावले जाल्यार आमकां 40% पर्यंत आमचें मतदान वाडोवपाक जाय. म्हजो मतदारसंघ आसा शिरोडा. आनी हांव इतलेंच सांगता फाल्यां सकाळीं 2 उमेदवार रावले जाल्यार आमकां थंय 51% मदत करपाक जाय. हांव तुमकां आनी एक गजाल सांगता. जो बॅकलॉग बिचोलेक आशिल्लो 10 दिसां पयलीं बिचोलेक जो बॅकलॉग आशिल्लो तो बॅकलॉग आमी भरून काडिल्लो. बॅकलॉग म्हणल्यार बॅकलॉग म्हणजे आमी फाटीं कशे दिसताले. आमी फाटीं कशे दिसताले तो परत सांगता तो बॅकलॉग आमी भरून काडला. आमचो 3-3 दिसांनी सर्वे जाता. आनी हो सर्वे असोच आमचो चालू उरतलो. आमचे कडेन आयपॅक सारके टॉपमोस्ट सर्वेयर ज्यांनी सबंद भारतांत जी सर्वे करून 7 सरकारांनी इन्क्लुडींग मोदी सरकार ते मनीस आमची सर्वे करता. आनी आमचो तांचेर आयपॅक विकी प्रशांत किशोर म्हणून त्यांचे हेड आसा तांचेर आमचो विश्वास आसा. आमी तांच्या गायडन्स अंडर सगळें काम आमचें चलना. एकेका कॉन्स्टिट्युएन्सी तांणी आमकां मनीस दिल्ले आसा आनी त्या अंडर आमी सगळे आमचे उमेदवार काम करतले. आनी हांव इतलेंच सांगता येता त्या 5 तारीख पर्यंत जानेवारीच्या तुमकां गोंयांत वेगळे पिक्चर दिसता. तुमचे कॅन्डिडेट लिस्ट ऑफिशियल केन्ना 30 तारखे नंतर आमचे एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मेंबर विल फिक्स
declare the official list of the candidates. Okay. CM candidate तुम्ही सीएम कॅन्डिडेट आमच्या हातून करूना आम्ही परत युतीचे जे घटक आसा आमचे युतीन आणि घटक तुम्ही add धाडा, जावंक तुम्ही ready शकता. आहा? ते घटक आयले नंतर CM तुमचें नाव प्रपोज केला तुम्ही रेडी आहा? सर, तुम्ही साखळेन ते घालता. हांव एक म्हाका दिसता सिनियर मोस्ट MLA नो एवरीथींग म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह लॉज आसा पळय बिझनेस लॉज आसा फायनान्शियल लॉज आसा ते सगळे म्हाका तोंड पाडले आतां गोंयकारांक जर म्हज्या हातून दीस मेळ्ळो आसत गोंयकारांचे मागणी साखळेन सर, तुम्ही साखळेन कॅन्डिडेट घालतले. साखळी मतदारसंघात आम्ही ह्याच मुख्यमंत्र्यांक वडयल्लो आसा हांवें ह्या वडयला आनी गेली कित्येक वर्सां आमी थंय कॅन्डिडेट जाल्ला पूण आतां युतीचो कॅन्डिडेट आमचो थंय आसतलो तुम्ही केन्ना उडयला which year? म्हाका दिसता बाय इलेक्शनाक म्हणजे काँग्रेस वन जाय. आमी वडयला हेल्प केलं होतं. आमी वडयला म्हटला आणि सिंबलाचेर उडयली. आमी वडयला आमी 4,500 मतां काडली बरें. 2,500 बरें हे फाट तुम्ही कोणाक कोणाक उडयतले? म्हाका एक सांग, I just want आमी माकडू आमी मतदारा कडेन मागताले हां. I got one. माकड उडयो मारता तांकां उमेदवार पळयता एकामेकाचे तांकां पयलीं उडयता नांव सांग पळय. नांव सांगपाची गरज ना तुमकां कळटा माकड उडयो मारता तांकां उडया म्हणटा तांकां जे आतां उमेदवार हेवटेन तेवटेन करता पळय तांकांय उडया तर तुमकां say about सामकें new 100% faces. आनी जे उमेदवार करता तांकां उडोवपाक हांव पयलो आसता तर तुमकां दिसता न्यू फेसीस येवपाक जाय ह्या फावटीच्यो. डेफिनेटली बरे फेसीस न्यू फेसीस बरे नाही म्हणटा. बरे शिकिल्ले बरे वागणारे कमी शिकिल्ले चलता पूण बरे शेतकरी घराण्यांतले बरे बिझनेसमॅन हे येवन हे सगळें सुदारपाक जाय ओके, लगेच येता. प्रथम अनेक word आहे. बरें काम करता ताका गोंयकारांना चुकून पडटा I got चुकून पडटा तो कितें ताका उडयलो गेलो वता ह्या सगळ्यो गोश्टी आमी ओके. पळयल्या. प्रथम प्रवीण झाडे असं तुमचे संपर्क होय, आम्ही खरे पिक्चर तयार 10 ते 12 दिवसापर्यंत करते. फाटल्या दिसांनी 15 तारीख म्हणटाले आता आमी 12 दीस. बरो मनीस जो फुडें आसा तेंचो आमी अवश्य स्वागत तू करतो. प्रवीण झाडे सांग. हांव कितें म्हणटा दिलीप मेळ्ळा तुमकां? अवश्य स्वागत. दिलीप पर्वलेकर मेळ्ळा? Mr. I just wanted one From you or him? तुम्ही आता म्हणले की आमचे अलायन्स आहा पळय ती आणि घटक आणि हय आनी घटक पण आमकां एप्रोच जाल्या आतून नॅशनल काय विजन नॅशनलूय आसा आमचे गोंयचे पक्षूय आसा तुम्ही आप म्हटल्यार ते कितें जालें? आतां हांव ताजेर उलयना कारण आयपॅक ही कंपनी जी आसा जी TMC नॉमिनेट केल्ली आसा हे सगळें करपाक प्रचार किंवा हेचेर तांकां हें काम दिलें ते खंय पर्यंत सो पावना कंपनी राजकारण जेन्ना आमी कंबायन मिटींग घेतल्या तेन्ना आमकां कळ्ळां की ते आनी एका पक्षान किंवा 2 पक्षांक भितर उरता. तुमकां एक्सेप्ट आहा ते डेफिनेटली आमचो हें कितें एक सिद्धांत ठरयला जे करप्ट सरकार हें जें आसा ताका कुशीक पुरो ओके चल. आता किती बोलता न्यू इयरा पडले 15 दीस न्यू इयरा पयलीं बरें ओके थँक्स. ओके शुभेच्छा दिता त्या शिवाय